तुमकां सगळ्यांक म्हाका बाबून नेहमीच भेटता तुमच्या जनेकल्याच्या इतिहासापासून सगळ्या तरेच्या लोकांच्या इतिहासापासून म्हाका देवान तुमकां आपल्या कृपेन आशिर्वादान करचें म्हणून तशेंच हे वेळार आमकां देवाच्या आदीन करूया मागोया एकामेका पासून आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुकान पिडेन वळवळ्यांत आसा तांकां बरी सावळी भलायकी जे आयज आमकां काजाराचो आनी जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी आयज काजार जातात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार मागुया क्रिस्टिना आनी ऑलवेन पासून देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून नवो घरा तांचेर घडोवन हाडूंक मागुया तशेंच मागुया जाणी आपल्या पासून मागूंक सांगलां जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा ते सगळ्यांक आमी देवाच्या आदीन करुया आयचे मीस बिना लोकोच्या बातम्यांक दावचाच्या उगडासाक दीस देता अल्पी लोको आनी फॅमिली ते मागुया बिना आमच्या पासून देवान तुमकां सासणाचे सूख फावो करचें बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या सगळ्यांची जो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं सुरुवातीची उतरां मोगाल भाव भयणींनो आयज आप परवडणीचो जपाचीत परब समारंभ आयच्या देवालयाचो विशय परजर बागता जेजूचो भरवसो संसाराचो वेगवेगळे तरेचे काळोखी कृपा संसाराच्या उपसरलो आसात असले परिस्थितीत जेजू आपूण संसाराचो बदल म्हणून प्रकट करता आणि संसाराक भरवसो दिता जेजूच्या परजर घेवन आमच्या जिवितांतलो आनी संसारांतलो काळ पयस करून पावलार मारून आयचो विशय आमकां आव्हान दिता उत्सवीक वर्सा रोमा शारांत भाग्यवान पेद्रूचे बेसिलिकाचे उगडलेले पवित्र दार आयज स्थापतात ह्या उत्सवीक वर्सा जेजूची कामूचो परजो आमी अनुभवला तो आमी दुसऱ्यांक दिवंक वावरून त्या पवित्र मिसाचे बलिदान तुमकां मागुया बाबेनो आयज पवित्र सभा जेजूच्या आप परगटणेची परब करता म्हळ्यार जेजू हे संसाराचो सोडवणदार म्हणून म्हटलें जाता जेजू आमकां काळोखांतल्यान उजवाड हाताळटा आपलो उजवाड फावो करता आनी देखून ह्या मिसांत मागणो घेतना मागूया ताची कृपा की आमचे काळोखी जिवीत ताचे आदीन करून ताच्या उजवाडान आमच्या जिविताची पावलां मारून ह्या वेळार आमच्या जिवितार आमी नियाळ करुया आनी जें कितें ताच्या विरोधांत आसा आनी जें कितें आमकां ताचे पासून पयस दवरता तें सगळें आमी आमची पातकां आमी ताच्या आदीन करून ताचे लागीं एकामेका लागीं बोक्सांनी मागून म्हणुया पातके सर्ववेदा देवा काले तो मुखावा म्हजो गुन्हा सारून चलता मनान विचारून तोंडान विचारून वायला जावन बरें सोडून हांवें जायते पातके हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध देवा सर्व सदां सदां बरें सगळ्या लोकांक पडटा आनी तुमकां म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या लागीं विनंती कर म्हणून प्रार्थना मागता करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकुतकर सोम्या काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर सोम्या काकुतकर सोम्या काकुतकर महिमा देवा को स्वर्गी आणि शांती तेजस्ता संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या सर्ववेदा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवसता तुझ्या वैभवा पासत आम्ही तुका वाकाडटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे तू संसाराचे पापकाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उज्यार बसताय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन Hallelujah. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा आयच्या दिसात एकान एकत्राच्या उजवाडात सगळ्या पोजेक तुझ्या एकल्याच पुताची वळख दिली ताचे वरवीं तुकाय आमी मावातान वळखूंक पावल्या तशेंच एक दीस तुझे महिमेवन मुखामल रूप पळोवन
निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकूणाचेर आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. जरी पृथ्वीचेर आजून राग चलता आणि कर्जाचे काळोख विस्तारला तरी तुझे वैर सरेस्पराची महिमा करजळता. तुझे सरेस्पर आता वैर सरता. देवाची महिमा तुझे वैर थांबता. राष्ट्रा येऊन येतात तुझ्या उजवाडाक तुझ्या देवाक त्यांच्या पडझडाक आशेतात राजा. डोळे उभारून सभोवती फिरय सभोवती पळे. एकटाय जाऊन सगळी तुझ्याशी येतात. पैस सटिया येतात सगळे पूत तुझे आणि तुझ्या दुवांक हातात धरून हातात. अजाप जाऊन सगळी पडझड जातली. हय तुझे काळी धादशी जातली तर तुझे वंटये सागरा दर्याची वावरतली ग्रेस काय. राष्ट्राची दौलत तुका मेळटली. तुझो गावावरून हिंडाने येतली उंटा. मिदियानाची आणि एफायाची स्मरण वाईट करम. सेंबा थांबून येऊन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सगळी. देवाचे उत्तर हे देवाचे गोड उपकार. तुमचो जबाब तुझे मुखार सरेस्परा सरपट पडटेली सगळी राष्ट्रा. तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळी राष्ट्र. देवा राजा तुझे शाणेपण दी. तुझ्या नावान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्यायनीती तुझे वजेच्या मनसुबी करतलो आणि तुझ्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. तुमचो जबाब तुझे त्यांच्या काळात वस्तरी प्रमाणीपण आणि शांती. चंद्रीम असो सर शेकाय शेक ती तख्तली. एका दर्यात थांबून दुसऱ्या दर्यापर्यंत देंगे थांबून पृथ्वीच्या सीमापर्यंत त्यांची राजवट चलतली. तुमचो जबाब तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळी राष्ट्र. तार्शियाचे आणि दिपादुवाचे राजा आपलो राजदंड घेऊन तार्शेची येतले. तांकां दाना कालिको घेऊन पावतले. अरेबियाच्या आणि इथिओपियाच्या राजा ताचे मुखार सरपट पडतले सगळे राजा. तांची सेवा करतली सर्व राष्ट्रा. तुमचो तुझे मुखार सरपट पडटली सगळी राष्ट्र. उल्लो मारतेल्या गरीबांक आदार नाशिल्ल्या दुर्बलांक पावतले. दर दिव्यांक आणि दुर्बळाची तो दया करतलो. गरीबांचो जीव तो सांभाळतलो. तुमचो जबाब तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळी राष्ट्र. भाग्यवान पावलून एपिस्तराक बरयल्ले चिठ्ठीवेचेर वाचप. भावा भयणीनो, देवान तुमकां कुक्याचे देणे दवरला. ते तुमकां पावलूचेर मुनियाद घेवन ताणें म्हजे आदीन केला म्हूण तुका घडये आयकला जातले. आनी हांवें निकतेच थोड्याच उतरांनी
देवान आपल्या आगेवन धर्मदूतांक आणि प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभवर्तमाना उद्देशी क्रिस्तांव जेजूचे एकवटाव आंतरातल्यान तेच दायज मेळ्ळा. तेच कुडीचे ती साजरी जाल्यात आणि तेच पासयेन तांकां वांटो आसा. देवाचे उत्तर देवाचे उपकार. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सौम्याचे नेत्र उदयलेले पळून आम्ही ताका नमस्कार करूंक आयल्या. सरेस्परात जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेव परमाने जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. अध्याय 2. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेथलेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती जावन कांय विद्वान जेरुसलेमांत आयले आनी आशेत आनी विचारले, नुकतोच जल्मला तो जुदेमांचो राजा खंय आसा? ताचे नखेत्र उदेलेले आमी पळयला आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खो जेरुसलेम. समेस मुखेलांनी यात्निकां आनी पर्जेच्या धर्मशास्त्रांक जमावून क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन ते विचारूंक लागले. तांणी तांकां जबाब दिलो, जुदाच्या बेल्याक कित्याक भागणारा अशें बरोवन दवरला आनी तूं जुदाच्या प्रांतांतल्या बेथलेमांत जुदाच्या मुखेलांमध्ये सगळ्यांत ल्हान कित्याक तुजे तावन निपजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल कोरचे गवळे परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन हाडून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडटले ते विशीं हेरोदान तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतले आनी तांकां बेथलेमांत धाडटना म्हणलें, वचात बाळकाची सारकी खबर घ्या आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळया. राजाचे आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेंतीन देखलेले ते नखेत्र तांचे मुखार पासोवंक लागले आनी बाळक आसलो त्या जाग्यार पावन थांबले. नखेत्र पळोवन ते एकदमच खुशाल भरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळक आपल्या आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो. तांणी सरपटून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपल्या भांडारान उगडून ताका ही देणी समर्पिली, भांगर, धूप आनी गंधरस. पूण हेरोदाशी परत वचना जावन देवान तांकां सपनांत शिटकाय केली आनी दुसरे वाटेन आपल्या देशांत ते परतले. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. भाव बहिणींनो, आयज पवित्र सभा जेजूच्या आप परगटणेची ही दबाची परब साजरा करता. जेजूची आप परगटणी म्हळ्यार तुमी जाणा ना, म्हळ्यार कितें केलें जेजू? आयज आमी ही परब वळखता 3 रायांचे फेस्त म्हणून ना, कळ्ळें ना? कशें वळखता तुमी नाताला उपरांत? आदी करून लोक 3 रायांचे फेस्त म्हणून वळखता, पूण 3 रायांचे फेस्त त्याच्या परस आनी कितें तरी व्हडलें म्हळ्यार जेजू आपूण राय, आपूण सोडवंदार, आपूण देवाचो पूत म्हणून उक्ते करता. आदी करून संवसाराचो सोडवंदार म्हणून आनी म्हणून आप
जेजू आपूण दाखयता की आपूण संवसाराचो सोडवणदार आनी कशे तरेन म्हणून आयचो जबाब कितें आसलो तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडून सगळीं राष्ट्रां आयचो जबाब आमकां हेची जाणीव करून दिता स्तोत्र गीत बरयणारो म्हणटा तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडून सगळीं राष्ट्रां आनी म्हणून आयच्या वाचपाचो होच उद्देश आयच्या वाचपाचो सारांश म्हळ्यार हेच दाखयता की जेजू हो राय हो देव आनी ह्या देवाक सगळीं राष्ट्रां येवन ताका नमन करता ताका शरण येता आनी म्हणून हे तीन राय जेन्ना येता ते ताचे वरवीं दाखयता तुज्या भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपाक इसायास प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचलो कितें ते इस्रायलाक जेन्ना बॅबिलोनांत आसा तेन्ना इसायास प्रवादी ताका एक भरवसो दिता की देव तुमकां आपलो उजवाड दाखयतलो नो फकत हो उजवाड तुमकां पूण सगळ्या राष्ट्रांक हो प्रज्वलीत जातलो आनी म्हणून सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां जशें तुमी जे काळोखांत आसात तुमी ज्या पातकांत आसात ज्या गुलामपणांत आसात ताचे पासून देव तुमकां सुटका दितलो आपलो आदार आपलो साकार आनी म्हणून ताचो परजो सगळ्यांक दाखयतलो म्हळ्यार देव आमकां मेळोंक येता आपलो साकार दिवंक येता आनी कशे तरेन तो येता हे उक्ते आयचे शुभ वर्तमान करता जेन्ना हे तीन विद्वान उदय दिनदयाळ हे तीन राजा तीन विद्वान तीन शिकलोले मनीस जेजू बाळकाक येवन नमन करता समर्पण करता म्हणून आयज हे तीन राजा आमच्या संसाराक दाखोवन दिता म्हळ्यार देव तांकां हे ताच्या काळजांतले अंतरे घालता आनी हे राजा जेजूशी येवन ताका तीन भेट वस्तू दितात ना कितें दिलें भांगर धूप आनी म्हळ्यार सोने गुणयता तो कोण राजा धूप देव धुपयता कोण देवा आनी गंधरस म्हळ्यार तो मनीस तो मनशा रूपान आमचे मध्ये देव आयला आनी म्हणून क्रिस्त राय आमचो राजा आनी म्हणून ताचे राज एक वेगळे तरेचे आनी म्हणून आयचे शुभ वर्तमान लोकां बाबा जायत्यो वस्तू आमकां शिकयता जायते बूक आमकां उक्ते करता म्हळ्यार जेन्ना हे तीन विद्वान तीन राजा उदयंतल्यान आयले हे तीन राजा ग्रेस मनीस तांचे कडेन सत्ता आसली तांचे कडेन ग्रेस काय आसली सत्ता आसली तांचे कडेन तांणी आपल्या सैनिकांक धाडून जेजू सोदूंक काडलो आसतो ना सारकें ना जेन्ना एक राजा दुसऱ्या देशात आक्रमण करता आपल्या ताब्यात कितें जर घेवंक सोदता जाल्यार तो स्वता वचना तो आपले प्रतिनिधी धाडटा प्रतिनिधी धाडटा आनी ते मेळ्ळ्या उपरांत ते ताचे चर्चे हाडटा ताच्या ताब्यांत पूण हे तीन राजा हे वेगळे राजा तांकां ग्रेस काय आसा सगळें कितें आसा पदवी आसा अधिकार आसा मान सन्मान आसा ते सगळे फाटीं दवरले गिन्यानी मनीस शिकलेले मनीस ते बश्टे सादे सुदे रावतात गिन्यानी मनीस शिकलेले मनीस आनी तांकां जाण आसली हो जो राजा येता हो आमचे भाशेंत न्हय पूण वेगळो आसा आनी म्हणून ते आपलो अभिमान आपली ग्रेस काय आपले अधिकार आपले वैभव सगळे कितें सोडतात फाटीं दवरतात आनी खालते काय तांच्या काळजांचे जे आंतरेक आसले ते आंतरेक म्हळ्यार जेजूक पळोवंक जेजूक सोदून जेजूक मेळोवंक जी तान आसली काळजा मनात ती तान शेवट पर्यंत ती दवरतात भागून आनी म्हणून ताच्या शोधाक वयता आनी शोधाक गेल्यार कशें सगळे आपले वैभव घेवन वचना सादेपणान वयतात न्हू कसलीच घडये ते सेवा करप नासतना ताणें म्हणजे थोडेच कितें तरी लोकांक दाखोवन अशें वचना आनी म्हणून तांणी वाळवण पार काडले थंडी वेगवेगळे हवामान कित्याक एका दिसाचो प्रवास नासलो जायत्या वर्सांचो प्रवास एका वर्साचो सुद्दां ना जायत्या वर्सांचो प्रवास उदयंतल्यान ते बेल्ल्या शहरात जेरुसलेम गेले आनी म्हणून जायत्या वर्सांचो प्रवास तांणी पुरो केलो सगळ्या आडखळी अडचणीक ते फुडें वचून शेकी आडखळ आसली ती हेरोदाची ती देखून तेणी पार काडली ताका देखून ताची म्हायती दिली आनी शेवटी ते जेजूक वचून तांणी नमन केलो कशे तरेन नमन केलो तेणी राय
ताका सोने भेट दिले गंधरस म्हळ्यार जेजू कितें आसा हे जेजू दाखोवन दिता म्हणून आप परवडणी म्हळ्यार जेजूच दाखयता आपूण कोण तो राय तो देव आनी तो मनीस त्याच भाशेन जेन्ना हे राजा ताका ही भेट वस्तू दिता ताका ते राजा आपूण जेजू नतमस्तक करता आमी समर्पण केल्यार कोण करता समर्पण जो कोण आसक्त आसा आपल्या बलिष्ठ जर एक राजा बलिष्ठ आसा जो वर्चस्व करता तर जो राजा आपणाक जाणा आपल्या लागीं सैन्य ना तो वचून आपले समर्पण करता शांती स्थापित करून आपणाक प्रोटेक्शन मेळवता आणि म्हणून हे राजा एक उलयतात न्हू फकत जेजू राय देव म्हणून दाखयलो पूण त्याच बरोबर हे राजा पण दाखयतात आमचे भागात आमचे अधिकार आमचे वर्चस्व काय उपयोगाचे ना ताचे मुखार ताचे पुढे कांयच ना आणि म्हणून तांणी ते समर्पित केले खालते झाले तांचे शिकोवप गिन्यानी मनीस आणि म्हणूनच तांचे हे गिन्यान तांकां खेरीत तांचे काळीज आनी मन उक्ते करतात आणि बघू जेजू म्हणून फकत सादो सुदारक राजो पूण तो देव तो रचणार म्हणून तो धनी म्हणून ताचे वरवीं सगळें कितें आसा आणि म्हणून तांणी जेन्ना जेजूक आपले कितें भेट वस्तू दिली आणि आपूण आपले जिवीत तांणी भेटयले तांणी अनुभवलो खरेंच तो राजा आयला वो आपले भाशेन न्हय पूण शांती सोदून नातालाक आमी वाचपा आयकली ना इसायास प्रवादाचे शांतीचो कुंवर ना ताच्या डायनीत कसली मोगाची काकुची ताचे राज जशे आसतले दुसऱ्या राजा भाशेन न्हय आणि म्हणून जेजूक तांणी अनुभवलो जेजू कोणी अनुभवलो ताच्या जल्माक पहिले स्वतः गवळ्यान साध्या सुद्या मनशांनी ना देवान आपले गुण आपल्या पुताची वळख साध्या मनशांक दिली आणि दुसरे पटेल शिकलेल्यांनी सुद्धा जाणकारांक सुद्धा दिली जेजून आपली वळख आपल्या संसाराक दिली देवान आपल्या पुताची वळख पूण त्याच बरोबर आख्या संसारात ती मानून घेवंक ना कोणी मानून घेतली जे खरेच देवाक रावताले आशेवर रावताले आणि जे देवाक खालते झाले ताकाच तो देव म्हणून तांणी वळखलो पूण थोड्याक मोठो उक्तो जालो पूण तांणी तेका देव राय म्हणून मानून घेवंक ना असं उदाहरण कोण मेळटा आमकां हेरोद राजा आयज जेन्ना हे तीन राजा येवन हेरोद राजाक मेळटा कित्याक बेल्लेशार हेरोदाच्या त्याच्या राजवटीत असले आणि म्हणून जेन्ना तांणी हेरोदाक सांगले की एक बाळक जन्माक येता एक राजा जुदेवांचो राजा जन्माक आयला हेरोद भियालो आणि म्हणून कितें केलें ताणें बारकायेन विचारले खंय कशें कितें आणि आपल्या विद्वानाक आपल्या शास्त्रांक ताणें सांगले हेची कितें म्हायती आसा तेच्या पळया पुस्तकांत कितें प्रवादान बरयला चौकशी केली ताणें सांगले होय हे कितें सांगतात ते खरें आहा त्याच्या उपरांत तो भियालो आणि म्हणून कितें जालें ताणें सांगले तुम्ही वचात आनी पळयात आनी तुमकां बाळक मेळ्यार म्हाका येवन सांगा म्हणून हे तीन राजा मुखार देव भिरांती मनीस देवाच्या गुणाक आनी अजुनूय उक्ते आसलेले मनीस आणि म्हणून तांणी जेजूक अनुभवल्या उपरांत तांणी जेजूची जिवीत अनुभवल्या उपरांत ते तशेंच उरोवप ना तांणी कितें केलें ते दुसऱ्या वाटेन गेले सर्वेस्पर देव तांकां सपनांत सांगता की हेरोद राजा बाळकाक मारूंक सोदता आणि म्हणून ते दुसऱ्या वाटेन वयतात म्हळ्यार कितें जाता ते आपले पोरणे जिवीत पोरणी वाट पोरणी चालशीत पोरणे विचार बदलून देवाच्या येवजणे प्रमाणे चलोवंक ते आतां तयार आसात म्हळ्यार देव दाखयता त्या वाटेन त्या दिशेन ते मानून घेवंक ते तयार आसात आणि त्या प्रमाणे म्हळ्यार जेजूच्या अधिकार खाला वा देवाच्या अधिकारा खाला ते जिवंक तयार आसात म्हणून तांणी आपले समर्पण केले आणि त्या प्रमाणे त्या योजने प्रमाणे ते आपल्या नव्या जिविताची पावलां दुसरे स्वातेन हेरोद राजा ताकाय तो गुटुकलो जालो खरे ताका जाणीव नसली पूण ह्या तीन विद्वानां वरवीं आनी आपल्या शिकलेल्या जाणकारा विद्वान मनशां वरवीं ताका तो गुटुकलो जालो की खरेच बेल्यान एक बाळक जन्माक आयला पूण ताणें कितें केलें तो खालतो जावंक ना तो अहंकाराने गर्वान भरलो भिरांतीन भरलो तोच जे स्वत ह्या मनशाक उक्ते झाले तेच स्वत हेरोदाकूय उक्ते झाले पूण हेरोद कितें केलें ताणें तो भिरांतीन भरलो अहंकाराने गर्वान भरलो आणि
बालकाक मेळोवच्या बदल्याक ताणें बालकाक जिवीशी मारून येवजिले आनी म्हणून जेन्ना हे 3 विद्वान ताका गमोन येता की 3 विद्वान आतां आपले कडेन येवंक ना ताणें फसयले म्हणून ना ताका खात्री पडली खरेंच हो बाळक जल्माक आयला आनी म्हणून ताणें कितें केलें 2 वर्साचे काल सगळ्या बालकांक जिवीशी ताणें मारले ना आनी म्हणून 28 डिसेंबराक ती निर्दोष बालकांची आमी बरोवप करता आनी म्हणून मुखार बाबू आयची बरोवप आमकां न्हू फकत जेजू आपूण आमचो राय वा आमचो सोडवणदार म्हणून आमकां उक्तो करता आनी आख्या संवसाराचो न्हू फकत आमचो म्हणून दुसरे वाचूंक सांगता ताच्या दायजान आमकां सगळ्यांक वांटो आसा ना कोणाक वांटो जुदेवाकूच न्ही पूण आमकां सगळ्या मनशांक वांटो आसा आनी म्हणून आयज आमी जेन्ना जेजू आमकां आपूण आमचो सोडवणदार म्हणून उक्तो करता आमचो देव म्हणून आमकां उक्ते करता परगट करता आमी आंगोळ लागाय ताका खरेंच आमचो देव आमचो स्वामी आमचो रचनार आमचो घडयता आमी ह्या 3 राया भाशेन आमचे काळीज आनी मन आमी ताचेशी वचोवंक जाय आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करूंक जाय आयज आमचे लागीं ताका देव कितें भागार आसा ना आमी ताका आमचें समर्पण करूंक जाय जें कितें आमचें आसा आमचें आसतपण आमचें उणेपण आमचे वायट विचार आमचो वेळ आयज संवसारांत सगळ्यात सोपें उतर म्हणून कितें म्हणटा वेळ ना आमचे लागीं जायतो वेळ आसा पूण आमी कसो वापरता वा कसो वापरूंक जाय आनी कित्याच पासून वापरूंक जाय हें आमी नकळो आनी म्हणून आमचो वेळ आमी ताका समर्पण करूंक जाय भेट दिवंक जाय आमचे विचार आमी भेट करूंक जाय आनी म्हणून आमचें जिवीत आमी जर ताच्या आधीन केल्यार आमचे जिविताचें रुपांतर जातलें न्हू आमची चाल रीत बदलतली आमची मुद्रा बदलतली आमचे जिवीत बदलतले आमचे कर्म बदलतले कित्याक जो कोण ताचे सरशी आयलो मोगाळ बाबा न्हू तसोच तो परतून वचोंक ना जो कोण जेजूच्या 33 वर्साच्या जिवितांत भुरग्यापणांतल्यान बालकापासून तो मरोपर्यंत जो मनीस ताच्या संपर्कांत आयलो जाणे ताका काळजांत ताका आशिल्ले ताका मेळोन ताका पळोवन ताका अनुभवून तो मनीस तसोच उरोंक ना ताचे बदल ताचो रुपांतर जालो तो बदललो ना गुरवाच्या कोट्यात हे 3 विद्वान गवळी पुरसाद डाव्या वाटेक आसलो चोर ना उजव्याक आनी डाव्याक दोगा जाण आसले आनी तो म्हणटा सोम्या जेजू म्हाका बोगस आयज न्हू म्हाजो उगडास कर तेन्ना तो तुज्या वैभवान आसतले म्हाजो उगडास कर ना आनी जेजू ताका बॉक्सर दिता आनी तो पवित्र सभा आमकां सांगता तो स्वर्ग राज्यांत कित्याक आनी म्हणून मुखार बाबा म्हणून आयज जेजू आमकां तेच करून दाखयता ताका आशिल्लो ताका सोदूंक आमी प्रामाणीकपणान ताका सोदूंक जाय ह्या विद्वानांनी कितलो त्याग केलो हे राजा वैभवान भरलेले मनीस ग्रेस काय भरलेले मनीस संसाराचे सगळे कितें तांचे लागीं आसले ते सगळे पाटी दवरून ह्या बालकांक सोदूंक ते भायर सरले आनी ताका सोदल्या उपरांत तांचे जिवीत बदलले आनी म्हणून आयज ताचो आमी उल्हास करता पवित्र सभा आमकां ते उदाहरण दिता की आमी जर एका जेजूच्या फाटल्यान ताका अशेंच तरेन सोदल्यार आमी कशें उरोवचें ना आमचें जिवीत बदलतलें आमचे विचार बदलतले आमचे नाती आमचे संबंध आमचे कार्य आमचे जबाबदारी बदलतल्यो आनी म्हणून जेजू आमकां आपल्या दायजांत वांटो दिता म्हणून मागीर पावलाच्या दुसऱ्या वाचपाक सांगता जेजू आमकां दायजांत वांटो दिता म्हळ्यार आपले गुण आपले रूप आपलो स्वभाव आपले सगळें कितें आमकां दिता आनी आमकां आपले भाशेन करता तर आयज ह्या दिसाक वांटो घेतना म्हाका म्हणून मागुया जेजू लागीं ती कृपा की आयज जेन्ना आमी ताका मोठ्या रुपान आमी ताका शेवूंक येता जाता ताका पळोवंक आमी तो खरो आमचो देव आमचो स्वामी आमचो दोनी आमचो सोडवणदार म्हणून आनी ह्या विद्वाना भाशेन आमी ताका आयज अनुभव आमी ताका ह्या कुडीच्या न्हय पूण भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी ताका पळोवंक तरी ताका आमचो सोडवणदार आनी आमचो देव आनी स्वामी मानून घेवंक निरंतरी ताका चिंतून रावंक आमकां त्या स्वाम्याची कृपा आनी साथ मागुया आमेन आमचो भावार्थ परगटुया सत्मंता देवा सर्वपिता सगळ्यांच्या आमच्या सोन्या Amen.
भोगसने पुरीचे जगभर शासनाचे जीवित आमेन. आम्ही आमची मागणी विश्वासात देवाला करूया. सर्दींच्या बापा आमच्या पवित्र सभेच्या पुढाऱ्यांनी जेजूचो वरजळ आपल्या संसाराचे थारावून मनशाच्या जिवितांत उप्रासलेलो काळो पयस करून जेजू तांच्या जिविताचो भरवसो म्हूण खात्री दिवन तांकां तुजे कृपेन वर म्हूण मागता. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. कन्मळ्या बापा आमच्या देशाच्या पुढाऱ्यांनी शांती नी एकवटा पासत पावरून आणि ज्या देशांनी झुंजा चलता ती बंद करून वावरून जेजूचो परजळ तांचेर थांबय म्हूण मागता. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. कन्मळ्या बापा हे गावावयली गरीब कायम जियेतात पिडेन सापडल्यान वेगवेगळ्या कारणाक लागून जिवितांत पडतात तांचेर जेजूचो परजळ थांबावून तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. मुगाळ बापा आमच्या कुटुंबांनी जेजूचो उजवाड घेवन एकामेकाचो मोग करून भोगसनी दिवन भावार्थान मारून आमचे कुटुंब जेजूच्या उजवाडान चलून आमकां खावप करून मागता. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. थोडंसं वेळ उगीच लावून आमच्या काळजात असलेली मागणी आणि देवाला सुधारूया. बोधूया काकूत सरा बाबा सगळ्या राष्ट्रांचेर आणि संसाराचेर पळोवन पासून तुवें तुज्या पुताक पाठयले. आमची मागणी आयकून घे आणि जेजूचो परजळ घेवन आमच्या जिवितांतलो कालो पयस करून आमकां तुजो आदार दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोप्या वरवीं. आमेन. आता पुस्तक पानांचा एकोणऐंशी. तिचे भांगर करून शोध तुझे सुत्रा माती धूल आमचे जिणे भांगर कर पवित्र दरम्यान दयाळ बाबा तुमच्या हातातलं बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेत आमच्या स्वर्गपिता देवा आमच्या मोगाळ बापा आयज आमी तुका भेटून भांगर दुर्बानी कदरच घेवन येवंक ना. गोबर गोवाल समुद्र आणि नागाचो उत्सव या देण्याच्या रूपात जेजू क्रिस्ताक तुझ्या पुताक आमी भावार्थान वळखता ताचे बलिदान करता आणि ताका आमच्या आत्मीक पसनान घेता. तर तुझे पवित्र सभेच्या या देण्यांचे तुझी दया निस्गार मागता आमच्या सौम्या जेजूचे नावी. आमेन. स्वर्गस्थ
फळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळज उबारूया आम्ही सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया वयश्रामी करून सर्वेस्वराक पवित्र बापा सत्पंथदार आणि शास्त्रच्या देवा सर्वकालिक आणि सर्वदाय आमच्या सोम्यावर आमकां खातीर वाचून फावो हो कायदो रितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आजच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडणेचे सासणी घेवचो उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजेचो उजवाड म्हणून दाखयलो आनंदपूत तुजो आमच्या विनाशी स्वयंपान दिश्टी पडलो ताचे अमरपण परजवले आनी ताणें आमचे स्वयं नवे केले देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गेच्या सर्व दरबारात सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबाराचा सर्वेश्वर तू स्वर्गाची संसार पडला तुझ्या वैभवान मुझी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नामे कथा जय मुझी तुका जय जय बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्र पदांची तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून कितेंय पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्याचे जो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेन कश्ट मारून ससूपयच्या रीत आनी तुका दिनवासून म्हणलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी सोमेस घेया आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर तुमची तेच परी जेवण जातोच आनी कास घेतली तुका नव्यान वाचलो की आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणले तुमी सोमेस घेया आनी हात पिया ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे पातकांचे बक्षांच्या तुमचे पासून आनी सोमेस तुमच्या पासून ते वारो करे हे म्हज्या उदासाक करा Avatazo good Borgotuya. Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu navyane talo, Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu navyane talo. बापा जेजूच्या मनाचो आणि पुनर्जीवनाचो आमी भोगपुरी उदास करता आणि हो जिविताचो मुंडो आणि सोडणीची कास काल समोर येता तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवटले आम्हा समजता पवित्र आत्म्या अभियंताय कर म्हणून नम्रताय मागता सर्वेस्वरा के पृथ्वीचेर विस्तार आणि तुझे पवित्र सभेचो उदास कर आणि दिवो आमच्या भागवत बापा डेरीक आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर ती कापली मुखार सर्वेस्वरा तुझे साखर विनाची कापूत कर तिका या संसारात तुझ्या आपण भलाय जशी पवित्र असताना जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जन्म झाला पुनर्जीवन पुनाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबण्याची कापूत कर तांकां आनी तुजे इश्टिती वेल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखार पळोवन फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर आनी मागता आमकां बरे देवाची माय सांगती भाग्यवान सुजयतीचो पोती भाग्यवान धर्मदूता आणि सर्व काही तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तांबरोबर सासणाच्या सुखांत म्हणटली तांचे सांगाता तुझी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या उद्धारवरवी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगात त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपण सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या स्वतंत्राच्या नामानं आणि शिकलेले प्रार्थना आम्ही बाबांचा म्हणूया आमच्या बाबाच्या जे नाव पवित्र जे राजसत्ता जे खुशी सदा खुशी संसार आम्ही सोबत आणि
जीवदार कापड सरपातकांतली सुटोय आणि सराकांतली वाटोय किती आल्या सोडी पती आणि महिमा विजी शासनाच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुझ्या उदाहरणामध्ये तुमका शांती दवरता जी शांती तुमका दिला आमच्या पातकांचे न्हय तुझ्या प्रतिसभेच्या भावाचे दिसता आणि तुझ्या कुशेप्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका प्रकाश जाता तुझं जियेत आहे राज वचलेलं आहे शासनाच्या शासनात आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोम्या असो तुमचे विश्वास असो. एकमेकांची तुझी शांती देते शरीर संसाराच्या पापाचे देवाचे शरीर संसाराच्या पापाचे देवाचे शरीर संसाराच्या पापाचे हेच देवाची शरीर संसाराचे पापाचे शरीराच्या जेवणात कापलेले ते सगळे आम्ही सुभागी सम्याने विजय बदलच्या मकामाना Praluję Jezusia आमच्या Boga Baba, विद्वाना पर्याय जेजू बाबा स्वयंपाच्या डोळ्यांनी पळून तरी जीव्या बाबार्थान त्या जेजू
गुंड्या सोऱ्याच्या रूपान वळखिलं ताका आमचे भितर घेऊन वेंगोय आणि आमचीच काळजा ताका भेटोयल्या तेच बरी जिविताच्या सगळ्या गणितांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं मोगान ताचो पाटलाव करूं जेजूची वाट आमच्या ख्रिस्ती भाव भयणांक पळयता दाखोवन शेकी एक दीस सगळी स्वर्गात ताच्या परजोरान सुखेच नांव तुका दिमासून पाव जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर बी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं सर्ववेदांतले पाप आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचोनी ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांते तुमकां धाडटा मोगा बाबीनू आयच्या फेस्ताची जेजूची परबडणी प्रभाची परबेची तुमकां म्हणून परबी आमी दिता सिस्टर आसा आमचे मध्ये फादर नेल्सन आमचे दुसरे सिस्टरी हांव हॅपी फेस्ट तुमकां सगळ्यांक तशेंच उगडास करता 14 जानेवारी सकाळी 10:30 वाजता इग्रजीचे फेस्त आसतले भगवान जुडाचे आमचो आस्कारी आमच्या कार्याचो ताचे फेस्त 14 जानेवारी तुमकां सगळ्यांनी वांटो घेवचो म्हणून मागता पूण फेस्ताक बरेच जण येतात येतात थोडे मोजके 2-3 जण इंग्रजीचे फेस्त म्हणजे होय ना गेली 4 वर्सां ते सांगता तुमची इंग्रज भगवान जुडा आस्कारी कपेलाचे फेस्त आमी करता इंग्रजीचे फेस्त करपाचे म्हणून वांटो घेवंक जाय तुमी सगळ्यांनी वांटो घेयात म्हाका त्या दिसा सुटी आहा 14 तारीख म्हाका संक्रांत आता ते कडेन वांटो घेयात तशेंच दुसऱ्याक न्ही सांगायची पडला तशेंच उगडास करता 1 फेब्रुवारी तिरुवाडी कपेलाचे फेस्त आसता 1 फेब्रुवारी त्या जानेवारी दिसा जावंक जर आवड जाता फेस्ताक बी म्हणून आदीच तुमकां उगडास करून दवरता 30 तारखेक युथांचो प्रोग्राम आसा गोव्यात हे राष्ट्रीय युथ आमची संस्था जर वावरता भारतात आमची संस्था जर वावरता वेगवेगळ्या राज्यांनी आमी वावरता नॉर्थ ईस्ट ते आंध्रा तमिळनाडू केरला पर्यंत तर हे सगळे आमचे तरणाटे जे आमचे यात्रीक वावरतात MSFS ते सगळे एकठांय येतले गोव्यात पिलार तर हो युथांचो मेळावो राष्ट्रीय मेळावो 30, 31 आणि 31 जानेवारी 31 जानेवारी आणि 1 जानेवारी पिलार आसा गोवा जर कोणाक कर्नाटक खुशी आसा हेतून भाग घेवंक मीत जाल्यार उपरांत म्हाका सांगा तुमची नांवां दिवंक जाय आयडेंटिटी आणि सिक्युरिटीसाठी वेगवेगळे तरणाटे आसतले त्याच्यासाठी नियोजन करून ते गरजेचे म्हणून मी नांवां घ्या देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक विश्वासानं